soba uchi never hamundi never rockdan kili egus moga famil amchi mona sontosta amchi galzamur gorta amchi torna ullasta zoi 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 sorves pora amchi mona sontosta amchi galzamur gorta amchi torna ullasta zoi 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 sorves pora Bapace ani Putace ani Povitratmiace navi Amen Sorves portum ce soveasu Dum ce soveasu मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज सद्या काळाचो 21वो आयतार आयचो विशय करीत भाशेन आमकां सांगता उगडास कोत्ता आमकां की जेजू जिव्या देवाचो पूत आनी हाचेरूच आमचें सगळें ध्यान मन आमचें काळीज आसूंक गरज हो जबाब जालो पेद्रूचो पेद्रून ओळखून घेतलें जेजूक की तो खरेंच जिव्या देवाचो पूत द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड आमच्या जिवितांत जेजूक आमी ओळखूंक घेवंक जावं पवित्र पुस्तकांतल्यान मिसाचे भेटेंतल्यान आमच्या हेर मागण्यांतल्यान जेजूक आमी खरेपणी ओळखून घेवंक ह्या मिसान करीत भाशेन आमी मागोया आनी देवा मुखार आमी सगळीं पातकी म्हणून ओळखून घेवन देवाचे काकोतीक उलो मारून आमच्या पातकांचो उगडास करून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मोनान चिंतून दोळान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या बसत बागिवून सदां साकवार मारी सगळ्या देवरुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों आमेन Somia kakut kor Somia kakut kor Krista kakut kor Krista kakut kor Somia kakut kor Somia kakut kor Moy mandevak utsorgi anishanti Nacha ishtak samsari Sorves pora deva Sorgi charaya Sor podvedar deva Deva baba Ami tuka namaskar kotam Ami tuka din vastam Tuja tor vojbova pasor Ami tuka wakandam Moj madevak Utsorgi anishanti Tacha ishta samsari Sumya Jesu Krista Papa Cha Eklias Buddha Sumya Deva
देवाचे शेळी तूं संवसाराचे अपघाताय आमची काकूट काकूट कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोयमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती तांच्या इश्ट संवसारी दित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती तांच्या इश्ट संवसारी प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं कोत्ताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा दवरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओथीर संवसारांत सर्गेच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमचीं काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोम्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसाईस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. शबनाक राजलाच्या कारभार्याक 26 पोर अशें सांगता, तुजे जुटये वेलो हांव तुका निकालूंक वेता, तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकराक एकेमिकाक हिल्कीच्या पुताक आपयतलो. तुजी राजकी वस्त्र ताका घालतलो, तुजो पोट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आधीन करतलो. जेरुसाल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदियाच्या घराण्यांचो तो बापूय जातलो. ताच्या भुसार दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना, तो धांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. कोणती कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या घराण्याक तो एक मोहिमेचें सिंहासन जातलो. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या आतांचे रोसणेक सोडू नाका. म्हणुया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या आतांचे रोसणेक सोडू नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रतन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा सगळे म्हजे खालसान हांव तुका दिनवासता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगीत तुका नमस्कार करता. सबब तुजो मोग सासणाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या आतांचे रोचणेक सोडू नाका. तूं बरो आनी विस्वासी सोगटा परस व्हरतें. तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोट केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. जबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या आतांचे रोचणेक सोडू नाका. सगल्या वन श्रेश्ठ सर्वेस्पोर तरी तो खालत्यांक पळयता, पूण गोरवान बोल्लोल्यांक तो ओकलून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय, आतां म्हाका सोडू नाका. सबब तुजो मोग सर्वेस्परा तोखपाचो
तुज्या हाताची रोसणेक सोडूं नाका. बागयोत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटीवेले वाचप. कितलो म्हूण खोल सोमदीर देवाच्या क्रेस्कायेचो, ताज्या जाणवायेचो आनी ताज्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान थांव घेवंक जाय ताज्या निर्णयाचो, ताज्यो मानयो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्पराचें मोन कोण टोरी जाणो जाला, ताजो बुजवत जाल्लो कोण टोरी आसा, ताका आदी पयलीं आपलें दान देणें दिलां, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगळें ताजे कडसून आयलां, सोगोट ताजे उदेशी आनी ताज्या पासत जालां. ताका सासणाच्या सासणान मोहिमा आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार उद्गार. Sorvesporak soizo Sorvesporak soizo Sorvesporak soizo Sorvesporak soizo तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारवोटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. Sorvesporak soizo Sorvesporak soizo Sorvesporak soizo Sorvesporak soizo Survespor तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाचे सेझारियाच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिसांकडे विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? आनी ताणीन जबाब दिलो, कांय जाणां स्नानदातार जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरेमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना शिमांव पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, शिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवोटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारान बांदची तितलेंय स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलेंय स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावंक शिसांक खोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. ह्या दिसांनी आमी सगळीं सोशल डिस्टन्सींग आमी सांबाळटा. आमी चड लागीं वो जोम्यांनी आमी भोंवना, पयस पयस डिस्टन्स आमी दवरता. पूण केन्नाय तर आमी फेरयेन गेल्या भोंवपाक, आमी जाणा ओल्ड गोवा फेस्ताक, सान फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ताक आमी तर उगडास केलो जाल्यार फाटल्या वर्सा आमी फेस्ताच्या नोवेनाच्या फेरयेन आमी भोंवता. पूण हे फेरयेन डिस्टन्स दवरून कोण भोंवना, सगळी लूट, एकामेकाक घोस्टून दुखलून हें घे तें पळय, हें घे हें जायें तें जायें, बार्गेनींग कर, आनीक कितें बरें दिसता तें पळय. म्हणटकूच आमी हें सोशल डिस्टन्सींग
म्हणून तेन्ना आमी चिंतूंकूच नासल्या पूण तें आमी आतां आमकां करचें पडटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, म्हाका उगडास येता. म्हाजे तेन्ना धाकटुलो भुरगो आसलो तेन्ना म्हणजे मामीच्या हाताक धरून हांव असोच ओल्ड गोवा फेस्ताक सान फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ताक आमी गेल्ले. मामीचो हात घोट धरून फेरी आमी भोंवताले. मामीन म्हाका दाखयली ती फेरी, हें तें. आनी मागीर आमी जाणा भुरगीं म्हणटच, मामा म्हाका हें जाय, मामी म्हाका तें जाय, हें आनी तें. म्हणटकूच ही भुरग्यापणाची मोत हांव अमकोच हेव पळोवपाक उरलो. म्हाका लायक जालो. थिंगासरूच उरलो. मामीचो हात सोडलो, लूट जाली. हे लुटीन मामी मातशी फुडें पावली आनी हांव फाटीं उरलो. हांव तो खेळ सोदतां म्हटल्यार थिंगासरूच उरलो, घुस्पलो. आनी म्हाका उगडास आयलो, मामी ना. मामीचो हात धरलेलो, मामी ना. सगळोच आकांतलो, भियेलो. मामी खंय गेली काय? हांगा थिंगा सोदली आनी रोखडोच हात धरलो आनी चलत रावलो. पूण जेन्ना तोंडाक पयलें तेन्ना ती मामी नासली, आनी कोण दुसरीच बायल आसली. तिच्या हाताक धरून हांव चलतालो, सोजमून ती मामी म्हणून. आनी ताणें म्हटलें म्हाका पळोवन, बाबा तूं कोणा गेलो? म्हज्या हाताक धरलाय तुवें, तुजी मामी खंय आहा? आनी हांव तिका पळोवन आनीक आबूज जालो, भियेलो, घुस्पलो आनीकूय. आनी मामी खंय गेली काय? आनी व्हडल्यान हांवें बोब मारली, मामी मामी मामी. आनी तेन्ना मामीन म्हजो ताळो आयकलो आनी मामी धांवून आयली, बाबा बाबा बाबा. आनी तिणें म्हाका घोट धरून वेंगेन आपणाचे घोट धरलो आनी सोडलो ना. आनी हांव आनी ती दोगांय एकामेकाचे वेंगेन रडत रावलीं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक बॉन्ड आमी म्हणटा, एक एकवट जो आसता आवयचो आनी भुरग्याचो, हो खोर एकवट. तो कोणाच्यान दोशी करूंक केन्ना जावचो ना. आमी जर समज आमच्या कुडीन शिकपान वाडली पासून जाल्यार आवयचो भुरग्याचो मोग एक वेगळेच तरेचो. तो कोणें केन्नाच पाटी दवरूंक जायना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, इट्स बरी आमचो मोग देवा थंय बिटवीन गॉड एंड अस. इट कूड बी पर्सनल, तो आमच्या फॅमिलीचोय जावं येता, समुदायीक मोग जावं येता. देवाचो आनी आमचो जो देवान केला, आमचो जोड एकल्याचो, तुजो आनी म्हजो. आनी होच जबाब जो आमी आयकला शिमावाच्या तोंडांतल्यान, ताणें वळखून घेतलें, मानून घेतलें की जेजू जिव्या देवाचो पूत. यू आर द सन ऑफ द लिवींग गॉड. अखेरीत उद्गार जो भायर सरलो पेद्रूच्या तोंडांतल्यान, ताका जेजून म्हटलें, हो तुज्या मांसा रोगतांतल्यान भायर सरूंक ना, हो भायर सरला आत्मीक वाटेंतल्यान. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हो आत्मीक उद्गार जो पेद्रून उद्गारलो आपल्या तोंडांतल्यान, तो ताणें कसो मानून घेतलो काय की जेजू खरेंच देवाचो पूत. हो देवाचोच पूत, जिव्या देवाचो पूत. कित्याक ताचे बरोबर तो भोंवतालो, ताचे बरोबर तो आसलो, तो सांगतालें तितलोय तो सजमतालो. आनी ह्या पासत जेजूची खरी वळख, ताचे एक्सपिरियन्स फावो जालें पेद्रूक आपल्या खास जिवितांत. ताणें म्हटलें, तूं देवाचो, जिव्या देवाचो पूत, तूं क्रिस्त. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू आनी क्रिस्त हे दोन वस्तू, दोनूय एकूच मनीस. तो जेजूच, जेजू क्रिस्त. पूण आमी म्हणटा जेजूच्या कोश्टांतल्यान, ताच्या मरणांतल्यान, ताच्या कुर्सांतल्यान, ताच्या पुनर्जिवनपणांतल्यान तो आमचो सोडवणदार. ताणें आमकां सोडल्यान, सोडयल्यान पातकांतली. त्या पासत तो जेजू क्रिस्त, तो आमचो सोडवणदार. हें आमच्या भावार्थाचें सोत. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हें आमी नियाळटाना आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वचूया. हाचें पयलें वाचप आमी आयकलां इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांतलीं. आनी गरीत भाशेन आमी आयकलां, एक राजा आसता,
ताची अमकीच वर्सां जाल्या उपरांत दुसरो राजा भितर सरता. शेबना हो पयलो राजा, तेज्या उपरांत दुसरो राजा एलिकिया, अखेरीत दुसऱ्या राजाक भितर काडटात. आमी सबार फावटी आमच्या जिवितांत चिंताव आमचे भगवान आनी कांयच जायना, आमीच हांव तर ना जाल्यार खंयचीच वस्त जावची ना. जातली, देव ती फुडें वतलो. एक राजा आयलो, दुसरो राजा आयलो, तिसरो राजा. आमी पवित्र सभेन पासून पळयता एक पाप साहेब दुसरो येता, दुसरो जालो तिसरो येता. हे भशेन पाप साहेब काळा काळी वेळा वेळार दुसरे दुसरे वर्सान वरस येयत आसतात. तेच भाशेन एक फिरगोजेन आतांच एक यादनीक, फुडल्या वर्सा एक दुसरो यादनीक. सबार फावटी आमी पळयता ते आमकां मानून घेवपाक अवघड येता एका यादनिकाक, वो कोणूय राजवटकी चलयता, जावं तो रिलिजियस लिडर जावं तो पॉलिटिकल लिडर जावं कसलेंय जावं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, खंयच्याच मनशाक देवान सासणाक संवसारान रचूंक ना. वी वील ऑल डाय वन डे. आमी सगळीं एकदां एक दीस मरतले आनी आमच्या फाटल्यान दुसरो कोण ना कोण हें काम फुडें वतलो. आनी त्या पासून आमी म्हणूं येता आमी सगळीं देवाच्या मुखार वावराडी. वी ऑल वर्कर्स इन गॉड्स हँड्स. देवाच्या वावराच्या मोड्यान आमी सगळीं वावराडी. आमकां अमकोच देवान आमकां वेळ दिला. तो संवसारान आमी इतलींच वर्सां आमी रावंक जाय, त्या वर्सां उपरांत आमी संवसार सोडून देवाशी आमी वचूंक जाय. नो वन इज इनडिस्पेन्सिबल. सगळीं आमी संवसारान ताच पुरतींच, खिणा पुरतींच टेम्पररी लायफ आमची ह्या संवसारांतली. पूण त्या उपरांत आमी वचूंक जाय सासणीक राज भोगूंक देवाचें, आनी तें म्हणल्यार स्वर्गार स्वर्गीचो विस्सो. आनी त्या पासून पेदरूचो जबाब आमी पोत्तून उगडास करूंक फावो. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत कित्याक? आमचो सोडवणदार आमी मेल्या उपरांत आमी स्वर्गार वचूंक जाय, तुका रूप रूप भोगूंक स्वर्गार. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचें दुसरें वाचप आमकां उगडास कोत्ता. कितें भाशेन आमकां दुसरें वाचप आमकां सांगता देवाची जाणवाय वेगळीच. ती आमी आमच्या मोथेन आमच्या गिन्यानान सासपोवंक जायना. खंय आमी ती बरोवन म्हणोंक जायना देवाची जाणवाय ताचें गिन्यान अमकेंच. देवा तुजे जाणवायेची, तुजे दौलतीची हें गीत आमी केन्नाय गायत हांव गायनाच्या जेल्याचेर. देवा तुजे दौलतीची हेंच तें गीत आमी आयकलां. आयचें दुसरें वाचप हीच ती उतरां. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाची जाणवाय आमच्या मोतीन आमच्या गिन्यानान एक आमी चिंतूंक जायना तसली वस्त. देवाची जाणवाय माप मेजप नासलोली. आमी घडये चिंतीत आमच्या मतीन जायत्यो वस्तू हें कित्याक जायना हे भाशेन, तें दुसरे भाशेन जावपाक जाय. हो आमचो प्लॅन देवाच्या आमच्या जिवितान आसता, तो आमच्या जिवितान कित्याक सारको बरे भाशेन जायना. सगळें जिवीत कित्याक हालत वेता, बिगडत वेता. आमच्या जिवितान येयल्ली पिडा, कोस, त्रास, वडवडे हे कित्याक आमकां भारादीक जातात. जायते वेगवेगळे प्रश्न आमचें जिवीत घुस्पायतात आनी आमकां देवाचेर एक खेरीत आमचें मन दवरूंक आमकां पाटी ओडटात. जाणा जावया, देवाचो एक खेरीत प्लॅन आसा आमकां सगल्यांक आमच्या खास जिवितान. ताची जाणवाय मात मेजप नासतलोली. कोणाच्यानूच आपले मोतीन आपल्या गिन्यानान ताचो थाव घेवंक केन्ना जावचें ना. वेगळीच हेच जाणवायेन ताणें आख्खो संवसार रचलो काळा आदीं. हेच जाणवायेन ताणें मनशाक रचलो, सगळें ताका फावो केलें. आनी हेच जाणवायेन तो आजुनूय आमचो संवसार चलयता. ही पिडा पासून आमी भोगता, आमी अनुभवता जाल्यार हीच ताचीच जाणवाय. हातूंतल्यान तो आमकां कितें तरी आमकां शिकोवंक आमकां सोदता जायत. फाटींच कोण म्हाका म्हणो, मनीस देवाक भियेना, पूण मनीस आतां भियेता ह्या वायरसाक. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ही घोडेक एकाच उतराची जाणवाय जायत. आमी दिसनासलेल्या देवाक आमी वळखना, आमी ताका घोडेक पळोवंक ना आमच्या दोळ्यांनी. आमी ना म्हणून आमचे भोंवतणी आसा तो वायरसूय आमी पळोवंक ना आमच्या दोळ्यांनी, पूण तो आमच्या बरो आसा. ताका लागून आमी भियेता. पूण घोडेक देवाची भिरांत आमकां ना.
मोगाच्या बाबा भयणीनो देवाची भिरांत आमच्या काळजान आसुनी. आनी देवाची भिरांत म्हणल्यार कितें काय? देवाचो मोग. तो आमचो बापूय आनी आमी ताची भुरगीं. आनी ह्या पासत देवाची भिरांत आमकां तर खरी आसतली जाल्यार पयले सुवातेर आमकां आसूंक जाय देवाची ओळख, देवाचो एक्सपिरियन्स. आनी तो एक्सपिरियन्स कोणाच्यान आमकां तो दिवंक जायना, तो फकत आमी घेवंक जाता, अनुभवूंक जाता. आनी तो खास आमकां मेवता पवित्र पुस्तकान. मोगाच्या बाबा भयणी जावं पवित्र पुस्तक आमी कितली आमी वाचता काय आमच्या जिवितान. ह्या दिसांनी आमकां कितलो वेळ आमकां मेवता. आमच्या घरांत बेकार आमी आसा, कांय आमकां काम ना घडीक, पूण आमचो टायम आमी युटिलायज करून पवित्र पुस्तक वाचपाची संवय आमी भितर घेतल्या काय. देवाक वळखूंक, ताका सोजमूंक, ताची जाणबाय, ताचें गिन्यान आमच्यान माप मेजप करूंक जायना तें आमी इल्लोसो तरी ताचो आस्पाव केला काय आमच्या जिवितान. मोगाच्या बाबा भयणीनो हें आमी करूंक वावरुया. अखेरीत वेळ आमकां घोडेक मेवता आमच्या घरांत, आमच्या खाजगी जिवितान. लेट अस रीड द वर्ड ऑफ गॉड. इल्लेशें तरी आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक खेरीत निश्चय आमी करुया. देवाची जाणवाय आमच्या जिवितान आमी भितर घेवया. ताचो एक्सपिरियन्स आमच्या जिविताक टच करुनी, आमच्या काळजाक, आमच्या मनाक, आमच्या आत्म्याक हात लावनी आनी आमकां पिकोवन दी आमचे कुडीचे, आमच्या आत्म्याचे घाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो देव खरोच जेजू क्रिस्ता वरवीं आमचो मोग कोत्ता हें पवित्र पुस्तकान सोबार कडेन आमकां मेवता. कोलोशियन्स 3:2 आमकां सांगता, तुमचें मन सर्गेच्या वस्तूंचेर आसूं दी. आमचें मन कसल्या वस्तूंचेर आहा काय? टेम्पररी वस्तूंचेर वो इटर्नल सासणीक वस्तूंचेर. मोगाच्या बाबा भयणीनो सोबार फावटी आमी ह्या त्या वस्तूंक संवसारान घेवन बसता. ह्यो त्यो वस्तू आमकां जाय जातात, ते आमचें जिवीत आनीक भारादीक कोत्तात, आमकां स्लेव्स कोत्तात ह्या वस्तूंची. आमी थंयसरूच दामोनचे पण उत्ता. त्या पासत आमकां देवाचें उतर आमकां सांगता, तुमची नदर सर्गेच्या वस्तूंचेर आसूं दी. आनीक कोणें आमकां मेवता जेरेमाया 30:22, तुमी म्हजी पोरजां आनी हांव तुमचो देव. देवाचीं खेरीत उतरां आमकां सगल्यांक ह्या खेरीत काळार यू आर मायन, तुमी सगलीं म्हजीं, हें देव आमकां म्हणूंक सोदता. ताणें आमकां सांडोवंक ना, ताणें आमकां बेश्टी पयस काडूंक ना, ताणें आमकां सगल्यांक आपल्या मोगाचे वेंगेन सांबाळल्या. आनी तेच पासत तो आमकां म्हणटा, तुमी म्हजी पोरजां आनी हांव तुमचो देव. मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजू ख्रिस्त खरेंच देवाचो पूत हाचो पुरावो आमकां पवित्र पुस्तकान अनेक कोणांनी मेवता. मार्क 1:24 आमी पळयता, जेजूक नाडपाक येता देंवचार, ताळणेन ताका घालूंक सोदता, पूण ताच्यान तें घडोना. आनी उपरांत मेळ्या आत्म्याक पासून जेजूची खरी ओळख आसली, तो कोण, ही खरी जाणवाय मेळ्या आत्म्याकूय आसली. हाचे बरोस आमकां कळटा की ताचे बरोस व्हडतो कोण आसा, आनी तो म्हणल्यार देव, जेजू. म्हणटकूच जेजू क्रिस्त, द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड, हो उद्गार दिलो पेद्रून आपल्या उतरांतल्यान, आपल्या कुडी मासाच्या रोगतांतल्यान न्हू, पूण आत्मीक वाटेंतल्यान हो खेरीत जबाब दिलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हो जेजूचो खरो एक्सपिरियन्स पेद्रूक फावो जालो, ताचे बरोबर रावन, ताचे बरोबर ताचो अनुभव घेवन आमकांय जेजूचो खरो एक्सपिरियन्स, ताचो खरो अनुभव आमकां फावो जावंक मिसान आमी खेरीत भाशेन मागता आसतना पयलें आमकां मागुया बरें मन पवित्र पुस्तक आमी वाचूंक, नियाळूंक आनी जिविताक लावंक. हाचे वरवीं आमकां गमून येतलें की जेजू खरेंच देवाचो पूत, तो क्रिस्त आमचो सुमी, आमचो सोडवणदार. हें सोजमूंक मिसान देवाचो आदार मागुया. उबे रावया, आमचो बाबाट परगटून सगलीं बरोबर म्हणुया. सोतमानता देवाक
सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सबवलो अखबार मारयेत हांव जल्मलो पोंस पिलाता घाल ताणें कोस सोंसलें ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तो इथान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोद मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकसार पातकांचें मुक्तोणें कुडीचें जिवणपण ससण्याचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो देवाच्या हातांत आमी घालुया. आयज जायतीं पोरसां तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत ह्या बाबार्थांत ओदीक आनी ओदीक थीर जावंक सोदता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान तांकां बरी वळख आनी खात्री दिवंक बापा लागीं आनी तांकां कुरपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी जायतीं पोरसां जी तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत ह्या भावार्थांत जियेता तांकां तेच भावार्था खातीर जायती पिडापीड सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्माचे पोरचेन आनी अदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेच्या भावार्थाक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी तांकां देवाची जाणवाय मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी आयज जायतीं पोरसां तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत म्हूण जेजूक मान दिना. हे पोरचेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक तशेंच हे पोरचेन खऱ्या भावार्थाक आपलें मन उक्तें करूंक आमी कुरपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी आयज जायतीं पोरसां एके वाटेन तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत म्हणटा पूण दुसरे वाटेन ताका वळखो नासलोले भाशेन जियेता. क्रिस्ती पोरचेन आपलें जिवीत आपल्या भावार्थाक सोबता तसलें करूंक देवाचीच जाणवाय आमी तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उसांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगळी पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी
सगळींच्या मोगाळ बापा, हे संवसारी यात्रेंत तुजो पूत क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हे सोत आमी मानून घेवंक पाटी उरल्या. ह्या त्या वस्तूंचो हात आमी धरून आमी चल्ल्या. ह्या त्या मनशांचोय हात आमी धरून चल्ल्या. पूण तूं जिव्या देवाचो पूत जेजू हें आमकां ओळखूंक आनी सोजमूंक तुजो आदार आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोने वेळार कितके उया C25. बाबा नामचे लागी देवू तुका उदक देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखी प्रितू करता वेदी तिचेर तुका समोर पिता संवसारांतली सोरवार सोसली मोगाळ बाबा घे तूं मानून हें सामकेलें ओडून ताटान काशी दिताव घालून तुका आमचें हेंच निडोरपण. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोतबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरचां तुवें करून घेतली. दयाळपणीन तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं बारोया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगलें तुवें रुचलाय. वेळ काळ सगलें तुवेंनूच थारायल्याय. पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजी जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 dolaraco सर्वेस्पोर तू. Povit, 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 dolaraco सर्वेस्पोर तू. स्वर्ग आनी संवसार बोल्यात तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र
तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Navardaco gut porgotuja, Gesù meno, Gesù ci monzana, Gesù novia बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुडोवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अखवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागीबोन जुजे, बागीबोन धर्मदुतां आनी सर्फ काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. जिव्या देवाचो पूत, तोच आमची सर्व गिरेस्तकाय, ताचेरूच आमी पातयोंक, ताचेरूच आमचो खरो भावार्थ आमी सांबाळूंक ताचोच आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व फातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D38. Kalzat rabukie, amcha kalzat rabukie, sumiał Jezu amcha kalzat rabukie, amcha kalzat rabukie, Baba kursu. Ci salgo buni salud Sasnak tuce io son sale Amci mone mirar koce Sumiał ci sumie Amcia kalzat rabukie Amcia kalzat rabukie Jezu amcia kalzat rabukie, amcia kalzat rabukie. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावंक शाक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया F12. Deva modirati ata kushal kalzan Deva shantin bai sorun garavedam Alleluia, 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 Alleluia. Ekdai chena amin. वाटून घेतला उंडो सोरो एकाच ताळ्यान आमच्या देवाक कुशळकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशळ काळजां देवा शांतीन बाय सोडून काराव